नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. म्हादयचें उदक कर्नाटकांत वळपाक लागला, मात गोंय सरकार हे विशीं कांयच करिना असो आरोप विरोधकांनी केलो. म्हादयचे ह्या प्रस्नाचें गांभीर्य लक्षात घेवन सभागर समिती स्थापन केल्या खरी, मात कर्नाटक ज्या प्रमाण म्हादयचें उदक वळपाक लागला ते विशया कडेन गांभीर्यान पळयना असो आरोप करीत सभाघरांत शुन्य वरांचेर लक्षवेधी सुचोवणे वेळार विरोधकांनी बोवाळ घालो. ह्या समितीची निमणी बसका जानेवारी म्हयन्यांत जाल्ली. सरकार अजून मेरेन कसो गंभीर ना, ही समितीच बरखास्त करता. हांव ह्या समितीचो राजिनामो दितां अशें ह्या वेळार आमदार विजय सरदेसाय हांणी म्हळें. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कर्नाटकाक म्हादयचें उदक कशेंच वळोवपाक दिवचें ना हे बाबतींत गोंय सरकार गंभीर आसा अशें सांगलें. गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यां पैकी फक्त 25 जाणांकूच सरकारी शिरवीस दिवपाची उरल्या. ह्या 19 डिसेंबर म्हळ्यारूच गोंय मुक्ती दिसा पयलीं ह्या 25 जाणांक शिरवीस दितले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आमदार जीत आरोलकार हांणी विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना सांगलें. सेप्टीक टँकाचो वेवसाय करपी वेवसायिकांनी सिवेजीचो रितसर प्रक्रिये प्रमाण विलो लावप गरजेचें आसा. जर कोणी शेतांनी वा दोंगर वा हेर सुवातींनी घाणयारें उदक व्हरून सोडटा जाल्यार ताचेर सरकार खर कारवाय करतलो अशी शिटकावणी मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. गोंयांत गोंया भायले पोस्टमॅन तांचें काम सारकें करिनात, तांकां पत्तो कळना. ह्या पोस्टमॅनांक कोंकणी भाशा कळना, ताका लागून ते गोंयांत काम करतना घुस्पतात. कितलेशेच फावट म्हत्वाची पत्रां ते संबंदीत मनशां कडेन पावयनात अशें विजय सरदेसाय हांणी सांगलें आनी सरकारान हो प्रस्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. Anxiety in the minds of Goans with regard to non-delivery of postal letters in the state of Goa. मुखेलमंत्र्याक हो इशू खबर आहा. हो इशू महाराष्ट्र सर्कलच्या अंडर गोवा येता आनी तांणी 50 पोस्टमॅन अपॉइंट केल्ले आहा. 40 गोंयचे जे पोस्टमॅन आशिल्ले हे रिप्लेस जावन धोंडे, अंबोणे, दोळे, बिळाडाळे, महुंदळे हे सगळे आयिल्ले आहा. ही सगळे लिस्ट आहा. आता इशू कितें आहा, हे जे नवे आयले तांकां गोंयचे कांय खबर ना. लेटरां घरा व्हरतात, तांकां एड्रेस खबर ना खंय तो, आनी ते रस्त्यार बारांनी बसून स्कुटरीक लावन बसतात. लेटरां घरा व्हरून मेळना. ही लेटरां घरा व्हेल्ली तांचेर स्टिंग ऑपरेशन केला, ताजो व्हिडिओ हांव आतां ट्वीट करता आनी ताचेर ते फुडें सांगतात की 3.5 लाख रुपया दिवन आमकां जॉब मेळ्ळा म्हणून. ह्या वेळार जाप दितना मुखेलमंत्र्यान म्हळें, पयलीं म्हणजे तेणी जो आरोप केला पळय न्ही, तो आरोप जो आहा तो फेटाळटा. कारण तो जे म्हणटा महाराष्ट्रांतले पोस्टमॅन हांगा अपॉइंट जाले ही खरी गजाल आसा, सामान्य. कारण ते गोवा आनी महाराष्ट्रा एक वन सिंगल सर्कल येता आनी कन्सिडरींग द 10th मार्क्स लिस्ट पळोवन ते ताका डायरेक्टली अपॉइंट करता. थंयसरले 60% पडलेले भुरगे सुद्दां पोस्टमॅन जावंक येता. आमचे भुरगे 30-35 आनी 40% पडलेले भुरगे मॅक्झिमम वचूं शकता. हे जे भुरगे आसले ते पयलींच्यान 10 ते 15 वर्सां थंयसर काम करताले. जेन्ना आयले एप्लाय पळय, थोड्यांनी एप्लाय केले, थोड्यांनी करूंक नासले. बट कन्सिडरींग द 10th मार्क लिस्ट ते सिलेक्ट जावंक ना. हांवें आतां स्पीकर सर ऑलरेडी आतां सांगता म्हणून न्ही, फाटले हांव 6 म्हयने फॉलोअप करता. कोंकणी जेका उलोवपाक येता तेकाच पोस्टमॅन हो गोंयांत घाल म्हणटा उपरांत तेंच्यांनी कोंकणी तुमी जर जेंच्यांनी मराठी पेपर घेतला मागीर ताका कोंकणी कशी कळटली. मागीर ती सर्टिफिकेट दिवपाक आमी कोंकणी अकादमीच्या वतीन आतां इशू केल्या. आमी कोंकणी अकादमीच्या वतीन म्हाका बरोवपाक आनी वाचपाक कोंकणी येता ह्यो सर्टिफिकेटी दिवपाक लागल्या. नावेलीची सरकारी प्राथमीक शाळा सध्या सामकी बाबत स्थितीन आसा अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमो हांणी म्हळें. शाळेचे पांखे मोडकळीक आयलां, तशेंच टॉयलेट सुविधा नाशिल्ल्यान विद्यार्थ्यांचे हाल जातात. हो प्रस्न शिक्षण खात्यान जाता तितल्या बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी ह्या वेळार युरी आलेमो हांणी केली. I rise to draw the attention of the Honorable Minister for Education to the immediate maintenance and repairs required to the false ceiling of some classrooms of the government primary school, Navilin, in Salset Taluka, as there is a danger of the ceiling blocks crumbling, posing threat to school children and teachers. The school was renovated around 6 months earlier. The Honorable Minister may also take note. Students urinate outside the school as there is no toilet or washroom. The smaller students, sarki burgi hai, they even urinate in the class. A toilet or a washroom block should be provided on war footings. Because I will share the pictures to the Honorable Chief Minister. ठीक आहे सर, हांव आतां चॅक करपाक लायता. Check now, that took a photo. प्रायमरी स्कूल बट आमच्या खंयच्याच स्कुलाक म्हणजे टॉयलेट ना असो नासलो, बट हांव चॅक करून लायता. Because toilet रिनोव्हेशन करता. भारतीय क्रिकेट नियामक मंडळाचे आदले उपाध्यक्ष आनी गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे आदले अध्यक्ष प्रशांत जोशी हांकां GCN जीवन गौरव पुरस्कारान भोवमानीत केलां. गोंयांत 3 ते 9 सप्टेंबर मजगतीं जावपी 38व्या राष्ट्रीय बुद्धीबळ सर्तींत 13 वर्सां सकयले उक्ती आनी चलयांच्या गटांतली सर्त जातली. पणजे वेळच्यान राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडूं येता अशी शिटकावणी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.